म्हाका खरें कळना की कितें म्हणपाचें की ज्यो महिला कावन्सिलर आसा तांकां सुद्दां ह्या महिला जे ही बसता विक्रेता तांचे कांयच पडिल्लें ना काय म्हणून. अरे तुमी म्हणटा की एक तांचो उलोवपाचो हें कितें आसता. खूब जाणांक हांवें आयकलां उलयतना की ते म्हणटा कंप्लेंट आसा ते तांणी पुलीस स्टेशनार कित्याक गेले, म्युनिसिपालिटीन करूंक जाय आशिल्ली म्हणून. म्हापसा हे सारके विलेज जाले आनी डिस्प्यूट फ्री विलेज बी तुमी कितें केला तयार काय म्हणून. अरे कंप्लेंट करपाची खंय, समज महिलांक गाळी घाली, शिवीगाळ केली, तांणी पुलिसेनूच करप न्ही ती. तांणी कितें म्युनिसिपालिटीन येवन कंप्लेंट करप हो नवो कायदो हांवें आयकलो. म्हाका खबर ना कितें घडटा तें. सो आनी दुसरी गजाल, जर तुमकां दिसता आतां उलयता कोण म्युनिसिपालिटीचे उलयता, इन्क्वायरी कोणें करूंक जाय, पुलिसांनी. अरे इन्क्वायरी हे करता आनी हे जजमेंट दितात थंय बसून. कितें म्हणटा ना ती तांणी खंय म्हणूकूच ना. अरे ती बेश्टी गेली उठून तर पुलीस स्टेशनार. आनी हाज्या पयलीं तुमी कितलेदा वेंडरांक उखल्ल्या थंयचे. ताज्या पयलीं तांणी कितें अश्यो कंप्लेनी केली. ती रडटात, ती बेश्टी रडटा जाल्यार तुमी तांकां बरी स्टेज दिया तर. अशी इतली बरी एक्टिंग करता जाल्यार ती. कित्याक हांवें काल तेंय आयकलां म्हणना ती खंय रोखडीच रडटा. अरे ती बायलां तांकां रडपाक येतात, ती संवेदनशील, तांकां दुख्ख जाता, तांच्या पोटाचो प्रश्न आहा, ती रडची ना जाल्यार कितें करतली. आनी गाळी घालता ते आयकपाक एक विटनस आसा. आनी हे पुलिसेचें काम, कावन्सिलरांचें न्ही. नाजाल्यार कावन्सिलरांनी युनिफॉर्म घालचो आनी पुलिसान वचून बसचें आयच्यान. अरे पुलिसांचें काम तांकां करूनी. तुमी कितें करूंक जाय की ताणें केला काय ना हाजी शहानिशा तुमी करा आनी ताजेर एक्शन घ्या. किंवा तुमी कोणाकूय सांगा की फुडल्या फावट असो प्रकार जावंक जायना म्हणून. आनी बाकीचे आसा ते पुलिसेक कितें पक्षपाती कितें कारवाई करूंक जाय ते पुलिसांनी करप. आनी एक्च्युअली कावन्सिलरांनी पुलिसांचेर दबाव हाडूंक जाय तुमच्या MLA मार्फत. आनी पुलिसांक सांगूंक जाय की हाजी बेगींतल्या बेगीन कारवाई करा. थंय एक आय विटनस आसा, ताणें तांकां विचारिल्लें, ताणें थंय आयकलां. आनी ती बायलां आशिल्ली डायरेक्ट तांकां म्हणूंक ना, पूण ताका जे मनशाक म्हणला फाटल्यान ती उबी आशिल्ली. आनी डिस्टन्स पळया कितले आहा ते. या 10 मिटर डिस्टन्स आयकूंक येना एक मनीस मोठ्या मोठ्यान कितें उलयता तो. ते बायलांनी आयकलां म्हणून तांणी सांगलें तांकां दुख्ख जालें. ती आमी आयिल्ले तर थंय रडटाली आनी त्या परिस्थितीन ती वचून कंप्लेंट करतली.